कला अकादमीच्या कोंकणी नाटक सर्तीच्या सुवर्ण महोत्सव सुवाळ्यानिमित्तानं नामनेचे नाटककार पुंडलिक नारायण नाईक हांका कोंकणी रंगभूमी आणि साहित्यातल्या त्यांच्या अजोड आणि आयुष्यभराच्या योगदानाखातीर मानाचो जीवन गौरव पुरस्कार देऊन सन्मानित केला. कला अकादमीच्या या ऐतिहासिक माचेवर त्यांका हो भौमान प्रदान करपांत आलो. पुंडलिक नाईक हांच्या साहित्यानं कोंकणी भाषेक आणि नाटकाक एक नवी दिशा दिल्या अशी भावना यावेळार उक्तायली. माझे गुरु भायले येऊना, माझे गुरु हांगा गेले तेच मातयेंतले हे जाग्यावले. आमच्या घर वयल्यान पळयना ताका कल्पना आसतली. माझ्या घरांतलो एक मुयान आडो आसा. हे वटेन आमचें घर, दुसरे वटेन दुसरें घरां. 7व्या 8व्यान शिकतना मराठींतल्यान 7व्या 8व्यान शिकतना हांव नाटकांतले भाशणां मोठ्या मोठ्यान वाचतालो. आवड म्हाका वाचपाची. एक दीस पोलतोळच्यान म्हणजे आड्याच्या पोलतोळच्यान शेजारी भितर जालो. ताचें नांव वैकुंठ नायक. तो म्हणलो उदक तो नाटकांचो संवाद आसतालो ते कोणाचे. हांव लागलें शहा शिवाजी नाटक अशें. मागीर दुसरे संवाद आसताले ते कोणाचे, ते आनी कोणाचे, वसंत कानेरकराचे. नाटक कोणाचें, नाटक म्हजें. तो म्हणलो तुजें नाटक कशें, संवाद तांचे. संवाद तांचे जाल्यार नाटकूय तांचें न्ही. तुजें नाटक खंयचें. तुजें नाटक आसा जाल्यार तुजें संवाद तुवें बरोवचें. तुजें संवाद तुवें बरोव. एका पाणिलेन नांव शिकयता. एका पाणिलेन नाटक बरोवपाक शिकय. नाटक मराठी करताले. मराठी नाटक करतना म्हाका जाणवलें की बायलांचें संपूर्ण काळजाक नाटक घडना. कितें तरी सांगपाचें उरता. पूण हांवें माध्यम बदलून पळोवया म्हणून मराठी नाटकाचें कोंकणी माध्यम सुरू केलें. कोंकणांत नाटक बरोवपाक लागलो. शबय शबय सोरींग पिची तुजी नदर. अजाप जालें. काल कोंकणी बरयतालो, आयज काल मराठी बरयतालो, आयज कोंकणी बरोवपाक लागलो. तें का आमचे वांगडा महर्शी म्हणलो एक सांग तुगेलें कोंकणी नाटक म्हणजे मराठीची कॉपी मरे. हांवें कशी संवाद कोंकणी आसतले. संवाद मराठीचे बदल कोंकणी. हांव म्हणना म्हज्या नाटकाचे संवाद कोंकणी आसतले, व्यक्तिरेखा कोंकणी आसतल्यो, नेपथ्य कोंकणी आसतलें. आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार संगीत जें आसा तें नाटकाचें संगीत कोंकणी आसतलें. आनी संगीत कोंकणी नाटक करपाचें काम पुर्णानंद च्यारीन केलें. हांवें खंयचे गुरू पयलींचे म्हणजे इंग्लीश भास लिमिटेड येता. पूण म्हज्या भोवसांतल्यो ज्यो गजाली आशिल्ल्यो त्या खातीर म्हाका संगितांतलें कांय कळना. पूण संगीत आमच्या मदीं आशिल्लें. आमच्या लग्नाच्या ओव्यांनी शेतांतले बयणी म्हजे शेतांतले बयणी म्हजे सादो सवकार दिना. शेतांतले बयणी म्हजे सादो सवकार दिना. पयलो सादो घातलो म्हणून वाऱ्यान हो बोला. पयलो सादो बांदला म्हणून वाऱ्यान हो